मायकलाक हाका देवान आपल्याक जाय म्हणून आपल्याशी आपोवन व्हेलो. आमचे मोदलो ताका काडला म्हणून आमी दुखी जाले, पूण तोच सर्गीचो बाब आमकां उलो करून म्हणटा, खोस सोंसतले न्हू, वजन उखतले न्हू, म्हजेशी याद, हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विशय दितलो. दुनिया आमच्या दुखान ताजी घोटाय आमकां मेळूं, हें दूख क्रिस्ती मनान सोसूंक आमकां तेच फर्मासो आमच्या बाबाक मायकलाक किरीत भाशेन सर्गीचें सूख पाव कर म्हूण आमी मागुया. Oh, yeah.
मायक कुंगे मायकल आमच्या कुंजाद्याक अज्ञान ह्या संवसारांत विराट सोडून तो तुवें ताका फरमायला सुर्गीच्या सुखाक पावय म्हूण तुजे कडेन भक्तीपणान आमी मागता हें आमी मागता आमच्या सुन्याची जोर क्रिस्ताची नावी मायकल म्हाज्या कुंजाच्या दुखा वरवीं मरणा उपरांत आख्या कुटुंबाक दूख जाला हें दूख क्रिस्ती मरण सोसूंक आमकां देवाची काकूट मागुया आनी प्रार्थना करुया काकूटच्या बापा आनी सोर गुजवणेच्या देवा तूं सासणीक मोगान आमची जतनाय करताय आमच्या मरणाच्या काळांतली आमकां जिविताच्या उजवाडाक पावयताय देखून सुखांतली तुज्या चाकराक तुजे दीस घाल म्हूण आमी काळजीपणी प्रार्थता सर्वेस्परा जावं तूं आमचो आसरो आनी बळ आनी ह्या दुखाच्या काळांत आमी विप्रूपतान तुज्या मुखामळाच्या उजवाडांत आनी शांती आमकां उबार तुज्या पुतान आमच्या सुम्यान आपूण मरण आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवे जिवीत आमकां दिले देखून आमी ताजे सोबी गावून वेता ही विनोती आमी तुजे लागीं करता मायकल आमच्या बाबाक सोर्गीचें सूख पावो कर आनी तांच्या कुटुंब्याक गुजवण दी हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी सगळीं जेजून शिकयलेले मागणे बराबर करुया आमच्या बाबा
बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याची नवी आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्रात्म्याचं एक वोट तुमची सभेत असो. प्रितीच्या बाबा भयणीनो जेजू आमकां चड एकल्याक म्हणटा जो कोण म्हजे मांस खाता आणि रगत येता ताका सासणाचे जिवीत आसा. मायकल आमच्या बाबा आपल्या जिवितांत जेजूचे मांस आणि रगत खावन आपले आत्मीक जिवीत पोसलेले आसा. आणि कालच्या दिसा निमणो साक्रमेंट घेवन ताणें आपली वाट देवाच्या राज्यांत घेतली. म्हजो गुन्यांव मोगाचो तो जावन आसलेलो, सगळ्यांक एकवटान दवरपी तो जावन आसलेलो, लानविकायेचो कार्तिकायेचो आनी सोस्मिकायेचो गुन्यांव तो जावन आसलेलो. आनी हे ताचे बरे गूण किरीत भाशेन सगळ्यांक मानताले. आनी ते पासत जावं धाकटी व्हडली ताचे सभेन एक कसो तो भावतालो. कालच्या दिसांत तो आमकां सगळ्यांक सोडून गेला. फॅमिलींतली जायतीं जाणां आपले कमेंट्स घालताली तो आमचो हिरो जावन आसलेलो, तो आमचो गुरू जावन आसलेलो, तो एक देवाचें देणें जावन आसलेले, तो आमच्या घराब्याक देवाचें बेसांव जावन आसलेले. दोनूय फॅमिलीक आयज सांगता घेवन सिक्वेराची फॅमिली आनी म्हजी फॅमिली सिक्वेराच्या फॅमिलींतलो व्हडलो पूत तो देवमोगाचो आनी देवबिरातीचो तो जावन आसलेलो. कारण ते घराब्यान देवाच्या मोगान ताका वाडयलेलो देखून हे देवाची उतरां प्रमाणे तो आमच्या जिबीत जियेलो. देवाक हांव दिनवासता आनी आर्गां दिता आनी हे दिनवासणेचें बलिदान आमच्या सगळ्या सांगातांक देवाक भेटयता. पूण कसलीय मातप ताका आसा जाल्यार ते बोगस म्हणून ह्या मिसा बलिदानांत दोनूय देवा लागीं कार्तिकायेन मागुया. दूख धरुया आनी सगळीं बाराबर हांव पातकी करुया. हांव पातकी सर्व दुविधा त्या बापा आनी तुमकां भाव भयणी दव म्हजो बरी हांव चालून सांगता. मनाची दूख तणान चालून वायट आदार आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो प्रार्थ, हो म्हजो प्रार्थ, हो म्हजो व्हड प्रार्थ. हे पासत म्हाका सदां दाखवार मरे सगळ्या दुदिता आनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणी दव म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागी विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदा देव आमची काकलूट करूं आमची पातकां मुकसून आमकां सासण्याच्या जिवितांत पावो. बाबा भयणीनी आमकां सगळ्यांक
होवी स्नानाच्या सोमयार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यांत म्हणगे ताच्या मरणान बुडयल्यांत हें तुमी नकलोत म्हणटोच होवी स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडां पडलीं ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या कित्या पासत जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नवो जिवंत केलो तशेंच आमचें जिवीत सारकें नवें जावचां जेजू आनी आमी मरणांत एक जाल्या जाल्यार पुनो जिवंतपणांतूय तो आनी आमी एक जातल्या हें पातकी कुडीचो भस्म करूंक खातीर आनी पातकाच्या गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळचे खातीर आमचें आदलें पोरणें सोयंक कुरसार मेला हें आमी बरें समजून घेवंक जाय कोण एकलो मरता तेन्ना तो पातकांतलो सुटलो पूण जेजू बाराबर आमी मेल्या जाल्यार ताचे बाराबर आमी नव्यान जिवन जातल्या म्हूण आमी सत मानता कित्याक जेजू मरणांतलो पुनो जिवन जालो तेन्ना आमी तो आनी कदींच मरचो ना म्हूण आमी जाणा मरणाक ताचे आनी कसलीच पदवी ना देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो सवेसभर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारू आनी सांग म्हणया सर्वेसभर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारू कोणाचीच म्हाका भिरांत ना सर्वेसभर म्हज्या जिविताचो किल्लो कोणाचे मुखार हांव कांपना जबाब सर्वेसभर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारू सर्वेसभरा लागीं हांव एकूच मागतां ही एकूच म्हजी आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेसभराच्या घरांत करून म्हजें ठिकाण सर्वेसभराची वर्सां चाकून भोगूंक ताच्या मंदिराचे दोळे लावून रावूंक जबाब सर्वेसभरा तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी तुजे विशीं म्हजें काळीज म्हाका सांगता आमचें तुजें मुखामळ सोदीत रावता तुजेंच मुखामळ सोदीत आसा सर्वेसभरा तुजें मुखामळ लिपोवं नाका तुज्या चाकरांक रागान परो घालूं नाका जबाब सर्वेसभर म्हजो तोच म्हजो जिव्या मनशा देसान सर्वेसभराची दया मया म्हाका भोगूंक मेळटली सर्वेसभराचेर विस्वास दवर तीर राव काळीज वोट दवर आनी सर्वेसभराचेर पातयेवन राव जबाब सर्वेसभर म्हजो तोच म्हजो सोलोमनाच्या त्रांगणांत जेजू भोंवतालो
तेन्ना ताचे भोंवतणी एकठांय जावन चिदेवानी ताका म्हटलें, खेद ना पुर्यान, तूं आमकां दुबावांत दवरतलोय, तूं अभिशिक्त जाल्यार आमकां सारकें सांग. जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, तुमकां हांवें सांगलां आनी तुमी सत मानात, सत मानिनात. म्हज्या बापायच्या नांवान हांव करतां हीं कामां म्हजे विशीं गोवाय दितात, पूण तुमी सत मानिनात. कित्याक तुमी म्हज्या मेंढरांतली न्हय, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाठलाव करतात. तांकां हांव सासणाचें चिकीत दितां, ती कोदींच इबाड जावची नात. आनी तांकां म्हजे हातांतली कोण काडून उरचो ना. म्हजे बापान ती म्हाका दिल्यांत, ती सगळीं ती सगळ्या परस व्हड आनी म्हज्या बापायच्या हातांतली कोणाच्यानूच तांकां काडूंक उरूंक जायना. हांव आनी बाप एकूच. जेजू क्रिस्ताचे शुभर्तमाने म्हज्या प्रतिशा बाबा भयणीनो, अजून आमी ह्या कॉरेस्माच्या काळांत आसा आनी ह्या कॉरेस्माच्या काळांत आमी नियाळ करता आनी खुशाल बरीच जाता. कित्याक जेजू ह्या संवसारांत आयलो, कोस डॉग ताणेन सोंसलें, मरण ताणेन सोंसलें आनी शेगी तो पुनर्जिवत जालो. आनी आलेलुया हें आमचें गीत गान आमी गायता. म्हाका स्टॅनो आमचो सरवटार जेजू ह्या संवसारांत आयलो, कोसटलो आनी कुर्सार मेलो आनी त्या उपरांतूच ताणें आपूण पुनर्जिवन जावन आमकां सगळ्यांक सर्गीचीं दारां उगडलीं. आनी होच पुनो जाल्लो जेजू गेल्ल्या 3 दिसांनी आमकां एका बऱ्या घोवण्याची खबर सांगता. आयजूय आमी येशू वर्तमानान आयकलो, जेजू आपूण बरो भोंवडी म्हूण सांगता आनी बरो भोंवडी आपल्या मेंढरांची खबर आमकां सांगता. ताची मेंढरां ताका वळखतात, ताचो ताळो आयकतात आनी ताचो पाठलाव करतात. आनी जेजू बरो भोंवडी कसो आपल्या मेंढरांक सगळ्यांक एकवटान दवरता. जेन्ना जेजू भोंवली आनी ताची मेंढरां सांगाताक रावतात, खुशाल बरीत ती आसतात. कित्याक जेजू तांकां एकूच ईट, एकूच गवळी आनी फावो तो चोरो तांकां दिता. म्हणून आयज किरीत भाशेन आमी निमणो आदिवस करून आमच्या बाबाक मायकलाक आयल्या. अशी बरी सुरवातीच्या उतरांनी फादर नायकोन आमकां सांगलां, एका बऱ्या भोंवड्या भाशेन आपल्या फॅमिलीची तशेंच आपल्या सोयऱ्या धैर्याची शेजाऱ्यांची ताणें जतन केली. बरो भोंवडी कसो सगळ्यांक एकठांय धरून आनी एकवटान धरून ती कसली खुशालकाय ती जाणा जावन ताणें हे आपले वावर ह्या संवसारांत केलो. न्हय म्हणून आपली फॅमिलीन समाजानूय जेन्ना ताका सुयोग मेवलो तेन्ना ताणें बरे भाशेन देवाचे येवजणे प्रमाणे वावर केलो. जेजूचो ताळो ताणें आयकलो, जेजूच्या फाटल्यान तो गेलो आनी जेजूच्या सांगाताक तो सदांच रावलो. कित्याक ताणें आवार्थान आपणाचे काळजाचे कोलायतान जेजू बरो गोवणी म्हणून बांदून घेतलो. आनी जशे परी आयच्या शिववर्तमानांत आमी आयकलां, आमी बापाच्या घराशी वचून सगळीं एकूच मेंढरां कशी एका दिसा बापाच्या घरांत आमी बरोबरूच जिवो सतोश करीत आनंद करीत
आनंद काल सदाच्या सदांच आनी योग हीच आमची पैन हीच आमची संवसारी यात्रा. आमचो भाव मायकल ही संवसारी यात्रा सोंपयली बऱ्यांनीच गेल्ल्या म्हणल्यार 2-3 म्हयने तो पिडेंत आसलेलो. ही पिडेंत आसतनाय ताणें ती खुशालकाय ती वाटली. आमी ह्या संवसाराची यात्रा करतना जायते फावट आमी पिडेंत आसता बरे भलायकेन आसता पूण बऱ्या गोड्याक आमी चिटकून रावता तेन्ना सगळें बरेपण आमकां फावता. आयज आमी देवाक दिनवासता ताच्या बऱ्या जिविता खातीर आनी देवाक आमी दिनवासता ताका बरो बरें मरण फावो केल्ल्यानूय कालच्या दिसा निमाणो साक्रामेंतूय ताणें घेतलो भोव थोड्यांक मेळटा तो. कित्याक देवान ह्या केबीज भाशेन हो साक्रामेंत घडून हाडिल्लो आसा आनी हो साक्रामेंत घेवन आमी क्रिस्ती तत्वांनी भोंवतान उठा आमचो भाव भयण बरें मरण मेळून आयसेच आमी आमच्या भावा सोबत. आयज आमी देवाक दिनवासतना ताच्या जिविता खातीर ताणें केल्लो बरो वाव ताची आमी देख घेवया. जेजूक बऱ्या गवळ्याक सांगता घेवन ताणेंय केल्ले बऱ्या वावराचो उगडास करून आमी तो चलोया. एका दिसा आमी सोगलीं आमच्या भावा बराबर सासवाच्या सुखाक पावल्या बरोबरान मागोया. आयज आमची खेरीत मागणी आनी आमचो खेरीत थेंको दुखेस्त फामिलीक ताणें हें मरण क्रिस्ती तत्वांनी क्रिस्ती ह्या भावार्थान बांदून घेवन आनी ही आमची यात्रा सोगली आमी जेजूक बऱ्या गवळ्याक घेवन सोडूंक आमी सांग. म्हज्या भावा भयणांनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार त्या बापाक मानतात असलें जा म्हण मागात. दयाळ बाबा आमची देणी आनी तुजी काकलट आमकां दाखय. तुज्या पुताच्या अप्रमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवन तुवें आमकां फावो करताय. तशेंच मायकल आमच्या बाबा ताच्या वैभवान वांटो घेवन फावो कर. हे उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजू वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सगनस आमची काळजा उबारुया. सर्वेस्वरा आमच्या देवा दिनवासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर सर काली आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळांत तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकांनी व्हडा दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली सासणाच्या जिवितांत जोडवलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी मावाडटाक उगडलेले दार सुर्गीचे आमच्या पाकांतली ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाली आनी ताच्या मनोर
परमेश्वराच्या अंतपणान सगळ्याक नवें जिवीत उपजलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादात उल्लासता सगळो संवसार आनी स्वर्गीचे दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. तीच परिचय वाटतच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांनी दिली आनी म्हटले, तुम्ही समेज घेयात आनी आपले भियात. ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्यानी सासणीक कलराचे रगत पात्राचे पक्षाने मेळच्यात तुमचे बसत आनी समेज मच्छा बसत ते बारवतले हे म्हज्या उगडासा पुरा.
सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी, ताच्या संगातान तुजी महिमा गावन आमकां फाव कर आमच्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगातान त्याच जेजू ताय पवित्रात्म्याच्या एक पानार सर पदवेदार बापा सरबंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आपल्या कुटुंबियाचो मोरो गोवळी कसो जावन आपल्या शिण्या पासत ताणें आपलें जिवीत कोचयलें हें शुभ वर्तमानान आयज आमी आयकलां. आमचो मायकल बाबूय आपल्या जिवितांत आपले फामिली पासत आपलें जिवीत एकवटान दवरूंक एकवटान सांबाळूंक मोगान कावतिकायेन नानविकायेन आनी सजमकायेन ताणें हें कुटूंब सांबाळ्ळें. देखून देवाक आमी दिनवासता आराधना दिता आनी जेजून शिकयलेले मागणे आमी सगळीं बाराबर करता. आमचे बापा तुजे राज करता येव, तुजे तशी सर्व जाता तशी संस्कृत जाता. आमचो हो दसवतो एक राज आयज जातली आनी आमी आमचे चिकलेले पक्षिता तशें आमची बागकाम कोस आनी आमकां तांणी फुडें दिलें पूण वायटांतली सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्था आमकां न्ही सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या आयन्यान आमी मर्मशान पत्रयतात. तर आमकां तुज्या उदार पाकवटीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांत म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांची न्हय पूण तुज्या पवित्रतेचे भावार्थाचे दिसकार आनी तिचे कशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येता राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सगळ्यांत आसप. एकामेकाक माये मोगान क्रिस्ताची शांती वाटूया. देवाचे शेळे ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुपाकी. Thank you.
नवी लोटाये केल्या. हेच कुडी रगता वरवीं मायकल आमच्या बाबा पाकाचे सोर कोतांतले नितोळ कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नामी. मातशें वचूया. ऑन बिहाफ ऑफ माय फॅमिली आय वूड लायक टू थँक यू ऑल फॉर अटेंडिंग द फ्युनरल ऑफ माय लव्हिंग फादर मायकल सुक्वेरा. द पास्ट फ्यू मंथ्स हॅव नॉट बीन इझी, येट मेनी ऑफ यू ऑल हॅव हेल्प्ड अस ड्यूरिंग दिस मोस्ट डिफिकल्ट फेज ऑफ अवर लाईफ. स्पेशल थँक्स टू ऑल द GMC स्टाफ, डॉक्टर्स अँड नर्सेस, डॉक्टर NS. वी वूड ऑल्सो लाईक टू थँक ऑल आर रिलेटिव्ह, नेबर्स, क्लोज फ्रेंड्स फॉर युअर प्रेयर्स अँड सपोर्ट. लास्ट बट नॉट द लिस्ट, थँक यू फादर जोझफ सालेमा, अ पॅरिश प्रिस्ट, फादर जॅकी, फादर ब्लेस, फादर क्लिफ्टन, फादर अग्नेलो, फादर लुसियन, फादर डायको अँड ऑल द पिलर फादर्स हू हॅव प्रेड फॉर अस इन दिस टाईम. थँक यू ऑल फॉर अटेंडिंग द फ्युनरल. दोनूय फॅमिलीच्या नावान सिपेराच्या भावाच्या फादर मायकलाच्या भाव भयण इश्ट मित्र सोयरी यांच्या नांवान, तशेंच आनाच्या फॅमिलीच्या भाव भयणाच्या नांवान हांवूय तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. किदें भाशेन फादर लुसियाना 25 वर्सां पाद्रीपणाची समर्पूंक अरुणाचलसान तो हांगासर आयलेलो आसा. ही 25 वर्सांचो आशिर्वाद तुजेर पडलो म्हणून आमच्या फॅमिलीची मागणी जावन आसा. तेच भाशेन एकूच म्हज्या बुन्यादाक हांव सांगूंक सोदतां, तें म्हळ्यार कालच्या दिसाक ताक सुमार 300 प्रिस्ट आर प्रेइंग फॉर यू, यू आर प्रिविलेज टू रिसीव दीस ब्लेसींग. आमच्या मागण्यांक तो सदांच आसतलो देव बरें करून. निमणे रीत मेल्ले कुडेक मातयेक लावचो कायदो पावडताचे चाले परवण्याक पालतना दोनया देवाक विस्वासान रातुया. ह्या आमच्या बाबाची मायकलाची आमी मातयेक लायतात ती विनाशी गूट. मेल्ले कुडेक मातयेक लावचो कायदो पावडताचे चाले परवणे पालतना दोनया देवा लागी विश्वासान रातुया. ह्या आमच्या बाबाची मायकलाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्वरान भक्ताच्या वर्गात पुनर्जल्मणाचे हो विनाशी करून आनी ताजो आत्मो भाग्यताच्या जवळ्यान मेळूंक, अशें मरणांच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटून बापा लागी राजी जावन बऱ्या भोवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या प्रवरान निरंतरीत वैभव आनी भागवंताच्या संगातान ताका मायकलाक एक फोट फावो जालो. Thank you.
तुका पयलो जेजू तुका स्वागत करो आब्राच्या गोतान देवदूत तुका वैभव पावो प्रार्थया बोदयाल बापा आमच्या भावाचो मायकताचो अत्व आमी तुज्या आदीं करता जेजू ताये मेलेल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जन्मपणां तो जातलो म्हूण तीन पावटान आमी भात येता तुज्या चांक्राक सभा तेण्यांनी तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनाच्या आनी क्रिस्ती तत्वां भक्तांच्या एकवटान गुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता सर्वेश्वरान आमचें प्रार्थन तूं खातिकायेन मानून घे तुज्या चांक्राक मायकलाक सुर्गीचें दार उगड आनी ह्या संवसारांत अशें आसून तीं पावडताच्या उतरांनी एकामेकाक उजवाण दिवन शिकोवन अशें जेजू सवय पावून तुज्या सांगाताक आमी ताज्या बाबाक मायकलाक बराबर आनी सुर्गीच्या सरकार जिवूंक क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं आमीन देवदूत तुका वैभव घेवन बरोवन तुज्या इनाम वेगळी रोगशास्त्रां तुका स्वागत करूं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पो तुमचे सुम्या जेजू क्रिस्त तीन दीस फोंडान विशयो घेवंक तुजो विश्वास दवरतल्याचे फोंड तुवें पवित्र केले अशें जोर कोट निकिपिवंक उपकारता तरूय पुनर्जीवनपणाचो भरमासो वाडटा हे आमचे प्रार्थन मानून घे ह्या फोंडान तुज्या चांक्राक मायकलाक शांतीन विशय मेळो तूं आमचे पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून मायकलाक पुनर्जीवन करतच तुज्या मुखामळाचो उजवाड सासणीक प्रवरा भोगूंक ताका पावय तूं जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासना आमची थोडीशी मागणी आनी गरजो येद्या वेळार आमी देवा मुखार दवरुया आमचो जबाब जातलो तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां सगळीं म्हणुया लाजाराच्या फोंडार तुरळ्ळय सोम्या आमचें दूख पुसून काड तुवें मेलोल्यांक जीवन केलें आमच्या भावा मायकलाक सासणीक जिवीत दी आपले पाप रोडटेल्या चोराक तुवें चोरूंक बाचायलोय आमच्या बाबाक मायकलाक तुज्या राजान घे आमच्या बाबाक मायकलाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारलो तुज्या भागिर्दाच्या जोम्यान ताका एकवटाय आमच्या बाबाक मायकलाक तुज्या कुडी रगतान पोसलोय
तेच भाशेन तुज्या शासनाच्या सुर्गीच्या राजान ताका बसय. आमच्या बाबाच्या मायकलाच्या मरणा वरवीं आमकां दूख जालां. बावार्थाचे बुजवणेन शासनाच्या जिविताच्या भरमसो आमकां दी म्हूण मागता. ह्या जाग्यार घातलेल्या आमच्या सगळ्या इश्टां मित्रां आमच्या फॅमिली वांगड्यांक सुर्गीचें सुख पाव कर म्हूण मागुया. आनी आमची सगळ्यांची मागणी एक करून जेजून चुकलेले मागणें करुया. आमचे बाबा सगळीचे जे नांव पवित्र जे राजे कशी तशी सांसार जावं आमचो फोटो एक रावलो जाणी आनी आमी आमचे चुकवले बसी तशें आमची पत्नी बाबू आनी आमकां तेन्ना पडून दिवं नाका पूण भाटांतल्या आमकां निवा प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमी तुजे लागी प्रार्थता. तुज्या चाकराक मेलेल्या चाकराक मायकलाक ची काक लूट कर. आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कशी पाडूंक ताका मोन आसलें. खऱ्या बावार्थान ताका बावार्थ्याच्या जोम्यान एकवटाय हें मागता आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. शासनाचो विशय सर्वस्वरा ताका लाभय. गीत गावया.